गोंयांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी वेगवेगळ्यो लोककला सादर जातात। तेतूंतलोच एक फामाद म्हटल्यार गोंयचो जागर। या जागोराचेय तरातरांचे प्रकार। शेनवारा पाळे शिरदोनचो 11वो जागर महोत्सव बरोच रंगलो। पळयात कांय जागराचे उमेदीचे खीण। जागोर हो आमच्या मातयेंतलो एक पारंपारीक दायज। ज्या जागरांतल्या माध्यमांतल्यान जे वेळाचेर अन्याय अत्याचार आमी सोंसताले ते वेळाचेर सगळे एकठांय येवपाचो म्हळ्यार तो मांड, तो जागराचो मांड। आनी आपली वेगवेगळ्या संघाच्या माध्यमांतल्यान त्या वेळाचेर शेतां काबाड कश्ट करून भातां पीक पिकोवन आमचे मनोरंजनाचे साधन म्हणल्यारूच आमचो मांड। इम्पॉर्टंट वाद्य म्हणू शकता। हे गोंयकारां आमी कनेक्ट करून घेता आनी गोंयकार कनेक्ट घुमटाचेर जाता। घुमट जेन्ना आमी वाजयता तेन्ना एक काळजाक आनी आख्ख्या आंगान शिरशिरो येता आनी हे सगळ्यांक खबर आसा आनी हे खंय ना खंय आमकां प्रमोट करपाक जाय। वेगळ्या वेगळ्या रितीन आपले ट्रेडिशन परत जाग्यार हाडप
आणि फुडल्या पिढीक तातूंत इन्वॉल्व करप हे खूप महत्वाचें आसता। समाजाक एक कडेन दवरून आपले विचार फुडें व्हरता आसतना आपली संस्कृती जाग्यार दवरप हेंय खूब महत्वाचें आसता। गोवा 365 खातीर विन्सन रोझारियो, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर।